देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ शंकर पोलजी रिप्लाय तेका काल ताणें एक व्हिडिओ व्हायरल केला फादर बिस्मार्का गेले 10th एनिवर्सरी कोत्ताय आनी त्या ब्रॅगांजा हॉलांत कोत्ताय आनी तेका ताणें कितें करपाक तेगे इच्छा आसलोली ते सगळे थिंग सांगतलेय म्हूण हांव शंकर पोलजी सांगोता फादर बिस्मार्क मेल्या 10 वर्स जाताय फाल्यां 6 तारखेर नोव्हेंबराच्या आनी तेज मरण कोण नासतना दवरलो 3 वर्सां तें तुका खबर पळय हा जाल्यार परजे सांग आनी तेगे इच्छा तुवें सांगपाक गरज नाका तेणी थिंग सांगपाक गरज नाका तेज मोन्ना हांव गेलोलो सांतिस्तेव आनी लोटली सांतिस्तेव मोन्ना हांव गेलोलो हांवें म्हज्या हातीन माती घायली तेका लागून हांव तुका सांगोता थिंगा मरण जालें म्हणटरी भायल्यान घुमटां बी वाजयताले तेगे फ्रेंड कोण येयल्ले ते कित्याक तोय म्युझिशियन आसलोलो आनी तेगे इच्छा आसलोली तो पाद्री जायन तो इगोर्जी करप्शन कोत्ताय तेका लागून तो झगडटालो जाल्यार तूं कितें सांगपा आहा आनी तूं कितें सांगून सोदिता तें म्हाका खबर ना तेज पावलां तुमी चलपा जायी तुमगे पार्टनर आहा तो एकलो रामा काणकोणकार तो इगोर्जीची 28,000 बाट खाता तें तेका लायक आसूं ना सोलें तेगे फुटस्टेप तुमी चलोवं जाये आनी तुमगे ती आयन लेडी म्हणटाय ती ISL न्ही ती LSL तूं म्हटलें LSL कितें काय म्हूण लोन शाक लेडी मागीर एकोडे तेकोडे वचोन गोड्या दोत्ताय तेंचें नांव पिड्यार कोत्ताय एसो फुटस्टेप फादर बिस्मार्क घेवन भोंवून आसलोलो तुमी एक्टिविस्ट केसो रे हे पयलीं तुमी सारको रे तो गोल्फ कोर्स येता तेजेर झुजतालो वाशी आयलंडाची जमीन इकिल्या ती बिशेबाको झगडटालो आनी तें मीस केलोलें फादर एवजिको पेरेरान हांव मिसा आसलोलो आनी तेणें कितें सांगिल्लें लास्टाकू अनाउन्समेंट मारलो बिशप येवंक पावोंक ना कारण ताका कसलें गरजेचेंच काम पडलें तेगे गरजे काम कांय आसूं नाय तो बिजी आसलोलो इगोर्जी भाटिंकपा हें सेबी वाज सांगोत तुमकां आनी हेच फाटल्यान जॅक मोंतेरोन एक ऑडियो व्हायरल केलोलो आनी तेणें सांगलोलें हेजे फाटले 7 वर्सां पासून म्हाका न्यूज जाय सेबी एविडन्सा बगर कांय उलयना तूं हेच नाक जालोलें तुमगे परचिसांत ते सोंत्रे गेले की हें जालां तें लिपोवपाक तुमी भायर सरना काय पयलो वचोन रामा काणकोणकारा सांग ही 28,000 इगोर्जी जमीन इगोर्जी दी म्हूण हें फादर बिस्मार्का लायक जायनासलोलें तुमी तेगे फुटस्टेप चलतलेय लोकां जुरान पयशे नाका 15% आनी येत्या शेनवारा आनी एक व्हिडिओ काड तुमगे हांव ही मुगेली 2 उतरां आयकिल म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल